बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. कीर्तन 113 दुसरी ओळ. Psalm 113 verse 2. सर्वेस्पराचे नाव सदैव जाव आता आणि सदांकाळ. वैमोगचनो आज आमी भगवंत धर्मदूत मात्तियास जाका जुदासाच्या जाग्यार विंचून काडलो ताची परब आमी आचरण करता. तर ह्या धर्मदूतां सवय मेळोन सर्गी दळभरा सवय मेळोन सांगाता मेळलेली आमी आमच्या समयाक मान करया, महिमा देवया, ताचे नाव सदैव जाव म्हणून आमी म्हणया. गावया आमी गीत 820 पेज 30 मान आणि महिमा आराधन तुका समया. मान आणि महिमा आराधन तुका समया. हरिये दिमी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा आराधन तुका समया. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे असलो देवपून तुझे लिपोन मनशा कुडगेवन आयलो. वेळा काळा पूर्वी देवा सवे असलो देवपून तुझे लिपोन मनशा कुडगेवन आयलो. पातक मातयेक सांडून मनीस जावन जिरो. हुंड्या रुपी मनशाक तुवें सांगा तुजो भोगत्याक सदा दिलो. मान आणि महिमा आराधन तुका समया. हरिये दिमी सर्गी संसारी सरपडता तुझे चरणी. मान आणि महिमा तुका, मान आणि महिमा आराधन आराधन तुका समया. वय उंड्या रुपा घाल क्रोस जरा समय आमचे समय सदां काळाच्या उंड्या रुपा घाल हजार जावं खुशी वेल्लो समय असो तो व्हरतो मोग आमचे कधी देसपड ते राखून आसो आमचो देव तो मेळोंक आयिल्ले आमकां कृपेन सदांच बरसो आमच्या देसपडत्या जिविताक आमच्या मिसावाक आमकां आदार संगात दिवचो तो समय जावन आसा. ताका मान करया, ताका आराधन करया, ताका महिमा दिवया. ताच्या हजरपणांत आमी थोडो वेळ रावया. निमान्या त्या जेवणा मोगा बंद मेंदिलो सेवेन जिवी जलो. आशिसांचे धुले निमान्या जेवणार, निमान्या त्या जेवणार मोगा मंद मेंदिलो सेवेन जिवी जरो. सेवेन जिवी जरो आशिसांचे धुले उनो वन सगत तुझे कुडीन बदलो.
म्हज्या उडा साकारात म्हणून सोम्या तुवें शिसाक आदेश दिलो. मान आनी महिमा, मान आनी महिमा आमच्या सोम्या. आराधन तुका सोम्या. हरी एक दिबी, हरी एक दिबी सर्गी संसारी सर पडता तुझे चरणी. मान आनी महिमा, मान आनी महिमा. आराधन आराधन तुका सोम्या. महिमा तुका, महिमा तुका सोम्या. आराधन आराधन तुका सोम्या. हालेलुया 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 हालेलुया. Lord, we worship you, we adore you. तू आमचो सोमी सडवंदान म्हणून तुका आमी मान करता, तुका आमी आराधन करता. आयच्या दिसा परत नव्यान सोम्या तुजे समोर येता. तुजे संगी रावता, तुज्या सरपणांत आमी येता भोंवता वासा. Thank you, we worship you, we adore you, Lord. We bless your name. तुझे नाम वरसलं जावं, ते सदैव जावं सोम्या आतां आनी सदांका. तुका मान जावं, महिमा जावं. हालेलुया हालेलुया. फिलिपिकरांचे पत्र वचवरी 21 आनी 1:20 आनी 3 वळ. फिलिपियन्स 1:21-23. सांत पावलो अशें म्हणटा, म्हाका वांचचें म्हळ्यार क्रिस्त आनी मोरचें म्हळ्यार फायदो. एक वटेन हें जीवन संपोवंक आनी क्रिस्ता संगता आसूंक हांव आशेतां, आनी हें कितल्याकी चड बरें तो म्हणटा. हय मोगाळ बाबा आनी बनी, हरी एक धर्मदूत, हरी एक आपोस्तल, हरी एक शेस, हरी एक सोम्याची पटलावदरां सोम्या थंय जियोंक आशेतात. ह्या संवसारांत सोम्या सोमें करसूंक वेळ, सोम्या करगां दिवंक, तांचें जिवीत झरोवंक आशेतात. तांचें जिवीत एक वर्तें देणें म्हणून वळखोन तांचें मिसांव सोम्याच्या कृपेन कर सोम्याक महिमा दिवंक आशेतात. धर्मदूत मत्तियासान तशें केलें. जुदाच्या जाग्यार ताका विंचलो आनी विंचलोलोच ताणें ताचें जिवीत सोम्याक भेटोवन दिलें. ह्या संवसारांत ताचें मिसांव ताणें केलें, देवाचें रास बांदून हाडलें आनी उपरांत सोम्या खातीर तो रक्त साक्षी जालो. ही बिकेम ए मार्टर आनी ताच्या मरणांती सोम्याची ताणें स्तुती केली. देखून आज त्या धर्मदूता सोबे मेळोन, मत्तियासा बराबर मेळोन सरीत आमकां कितेंच ताचे विशयान कळीत ना, पूण इतलें आमी जाणां तो सोम्या खातीर जियेलो, सोम्या खातीर मेलो आनी सोम्याक ताणें महिमा दिली. तर आज ताचे सोमे आनी सबार मिशनरी आसात, सोम्या खातीर जियेतात, आपलें जिवीत दितात. सोमेस सोमे मेळोन ह्या सर्गार जायतीं आमचे खातीर विनंती करतात आनी देवाक निरंतरी महिमा दितात. आज तांचे बराबर आमी सांगता मेळिल्लीं सर्वां सोम्याची स्तुती करया आनी म्हणया, म्हाका सोम्या जल्मा दिस तुवें विंचलोय म्हणून. B79 पेज 78. ताळयो पेटून आमी देवाक अर्गां दिवया. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विंचलोय, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. पदकांत हांव नितळ केलोय, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. म्हाका सोम्या जल्मा दीस विंचलोय, तुझ्या मिसावाक म्हाका नेमलोय. पदकांत हांव नितळ केलोय, दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय. वय सोम्यान आमकां सोमेस सांग विंचल्या, आमच्या आवयच्या गर्भांत हावनूच सुरवेट हावनूच ताणें आमकां ताच्या मिसावान घाल्या. ताचें नांव आमी वर्णया, ताका आमी आज महिमा दिवया, ताची स्तुती करया. म्हजे पयले घडये तावन हांवें
पोविसांच्याक निर्मिले तुवें मुझे पहिले घडये तावन हांवें पोविसांच्याक निर्मिले तुवें तुझे नाव पोविसांव सुम्याद इन राव मुझे सवे तुझे नाव पोविसांव सुम्याद इन राव मुझे सवे म्हाका सुमिया जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावाक म्हाका निमलोय पदकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय निरंतरी सुमया करगा दिव्या आज धर्मदूत मत्तियास सुमे मेळोन आमकां हरी एकलांक सुमयान मिसल्यान देखून ताच्या मिसावान ताणें घाल्यान देखून ताचे मिसांव करूंक तोच आमकां करपा दिता तोच आमकां चलोवन व्हरता ताचें नांव सदैव जावं ताचें नांव वर्सल्लें जावं करूंच्याक जारी तुझे मिसांव सुम्याद येंदी तुझें बेसांव करूंच्याक जारी तुझें मिसांव सुम्याद येंदी तुझें बेसांव तुझें नांव पोविसांव सुम्याद येन राव मुझे सवे तुझें नांव पोविसांव सुम्याद येन राव मुझे सवे म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावाक म्हाका निमलोय पदकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय वय सुमया तुजी आमी आज स्तुती करता कितले आमी तुजी स्तुती करता कितले तुका आमी नावाडता तितले तूं आमकां कृपेन भरताय तुजे थंयची येवंक आमकां तूं फावो करताय तुवें आमकां विसलाय तूं आमकां सांबाळताय आनी राखताय चलयताय तर तुजी महिमा आमी गावंक आमकां फावो कर सुमया दिसान दीस सरी एका वेळा आनी घडये आनी आज भोव प्रत्येक तरान वैभव सुमया तुजो गायतलो सृष्टी संगी हांव वाकणटलो वैभव तुजो सुमया गायतलो सृष्टी संगी हांव वाकणटलो तुझें नांव पोविसांव सुम्याद येन राव मुझे सवे तुझें नांव पोविसांव सुम्याद येन राव मुझे सवे म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावाक म्हाका निमलोय पदकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय म्हाका सुमया जल्मा दीस विसलोय तुझ्या मिसावाक म्हाका निमलोय पदकांत हांव नितळ केलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय दैवीक कृपेन म्हाका नेटयलोय दैवीक कृपेन म्हाका दोन्ही हात बांद स्तुती करया आमी हालेलुया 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 होय सुमया आमकां तुवें विसल्याय तुजी कृपा आमकां दिवन तूं सांबाळताय तुज्या मिसावान तुवें आमकां घालाय आज तुज्या कृपे खातीर आमकां विसलेल्या खातीर अशें कितें तूं करताय आमचें हांव सुमया आमचें थंय तुज्या रासा खातीर जियोंक आमकां फावो केल्ल्या कृपा दिल्ल्याक आज तुजी महिमा आमी गायता तुका नांव वाडटा दीन वसा तुजें नांव सदैव जावं सुमया आता आनी सदां काळ वी प्रेज योर वंडरफुल नेम लॉर्ड वी थैंक यू वी प्रेज वी ग्लोरीफाय यू लॉर्ड ब्लेस्ड बी योर नेम हालेलुया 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 वय मग भावांनो आनी भयणीनो आज भगवान मत्तियास एक धर्मदूत जशें हांवें म्हळें जुदाच्या जाग्यार ताका विंचलो धर्मदूतांची कृत्या पुस्तका वचवरी 1:20 आनी 1:20 आनी 16
आम्ही धर्मदूत मत्तियासा विशयन थोडे तरी पवित्र पुस्तकांत ऐकता. थोडे मात्र आसा, सडीत ताचे विशयन कांयच ना. 20:1 20:16 आयच्या पयल्या वचपांत आमी आयकूंक वता. तशें जाल्ल्यान सुमयान जेजूच्या जिवंतपणाची साक्ष जावच्याक एकल्यान आमचे संगता मेळची गरज. हो मनीस सुमी जेजू आमचे मदें भोवून आसलो त्या सर दिसांनी, म्हणजे जुवावन स्नान दिवंक आराम केल्ले थवळ थावन जेजूक आमचे तावन उबारून व्हेल्लो. म्हळ्यार स्वर्गारोहणाच्या दिसा पर्यंत आमच्या मेळांत आसलेल्या मदलो जायजय. देखून तांणी दोगांची नांवां मुखार घालीं. एक बारसाबास म्हणटात तो जुजे आनी एक मत्तियास. उपरांत तांणी धर्मदूतांनी हे परी मागलें. कशें मागलें? मत्तियासाक विंचचे खातीर सुमेस तांची अंतस्करणां तूं जाणाय. जुदासान आपणे विंचून काडलेल्या जाग्याक वेचे खातीर होगडायलेल्या मणियारपणाच्या सेवेक आनी धर्मदुती वावराक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विंचून काडलाय तें आमकां दाखय म्हळें. आनी उपरांत त्या दोगां मदें तांणी सोडती गेली आनी मत्तियासाचें नांव वयर पडलें. अशें 11 धर्मदुतांच्या मेळांत मत्तियास भितर सरलो. पळया, देव विंचता कोणाक जाय तांकां, जावं धर्मदुतांक जावं तुका आनी म्हाका. पूण विंचलेल्यांक तोच कृपा दिता आनी विंचलेल्यांक कृपा दिवन तो सांबाळटा आनी ताच्या मिसावान तो दवरता आनी ताच्या मिसावां खातीर राजा खातीर आपलें जिवीत करसूंक तो फावो करता. मत्तियासान केलें. धर्मदूत जेजू सुवें सोडती घालून ताका विंचलो मागोवन जुदाच्या जाग्यार ताका विंचून ताका एक धर्मदूत जावन नमी हाडून आनी उपरांत तो धर्मदूत जावन चियेलो, मिसांव केलें आनी तो रक्त साक्षी जालो, मार्तीर जालो. मोरनांती ताणें जेजूची स्तुती केली. देवाक महिमा दिली. आज सुखा आनी म्हाका मुगाळ बाबा आनी बरी धर्मदूत मात्र न्ही, पवित्र सभेंत 20 जाणां आमी आमकांय सुमयान विसल्यान. तुमी जावं बरो लायक, तुमी जावं बरो कुटुंबांत आसात, तुमचे मिसांव करतात. हरी एकल्या आमकां खंय आसां थंय, खंयच्या जाग्यार, खंयच्या गांवांत, खंयच्या कुटुंबांत तें गरजेचें न्हय, पण आमी आमचें मिसांव करचें. देवाक महिमा दिवचें भोव गरजेचें. देवाच्या त्या कृपेक आमी सहकार दिवचो भोव गरजेचें. आनी ह्या खातीर आमी मागचें दिसान दीस समरो थोडो वेळ सुम्या सुवें आमी करसूंचो. आनी सुम्या सुवें करची नासतना हें मिसांव करूंक जायना. विदाउट गॉड, विदाउट हिज हेल्प, विदाउट हिज ग्रेस वी कॅन डू नथींग. जेजून आमकां म्हळां, म्हजें सुवें तुमी रावल्या करीत तुमच्यान कितेंच करूंक जायना. देखून आमी दिसपट तें सुम्या मुखार येता. आज भगवंत धर्मदूत मत्तियासाक आमी मान करतना आज आमी जाणा हे सगळे धर्मदूत आमचे खातीर सर्गार सुम्या मुखार आसात, मागतात. दे आर प्रेइंग फॉर अस. देखून आज तांचे सुवें, तांचो आदार आमकां आसा, संतां भक्तांचो आसा, आंज बुडव्यांचो आसा. आनी आमकां ह्या संवसारांत कितलीं जाणां आसात कुमोक करची, मागची. आज हांवें एक याजाक जावन म्हाका हो संतोश, कितलीं जाणां आज म्हजे खातीर मागतात. कितलीं जाणां आज ह्या मिसावांत कोणाक आमी मेळ्ळ्या, कोणाक आमी आमचें मिसांव केलां. मेनी आर प्रेइंग फॉर मी. आनी तांचे खातीर मागचो आमचोय निजाकी आमकां संतोश. दुसरें कितेंच ना. दुसरें कितें पयशे वस्तू तें हें आमी आशेना. वा नांव स्थान मान ना. द वेरी बेस्ट थिंग ऑर द गूड थिंग कालें आमी आनी एकल्याक मिसांव करतल्याक ह्या जाकाक ताका हाका दिवयेत की आमचें मागणें. आज पवित्र सभे खातीर आमी मागचें. आज ह्या साकां खातीर आमी मागचें. आज धार्मीक भाव भयणी खातीर आमी मागचें. आज मिसांव करच्या हर एकल्यां खातीर कोण जेजूक लागीं सरतात सुमेसां खातीर मागचें जावन आसा आमचें व्हड तें इनाम हर एकल्यांक आमी दिवचें. देखून एक घडी भर आमच्या दोळ्यां आमी दंप्या. भगवान मत्तियासा बराबर आज आमी मागया. आज विविध गरजो सुमयाक आमी समर्पण करया. आज आमी मागची गरज आसा. आज पवित्र सभे खातीर आमी मागया. पाप साहेबा खातीर आमी मागया. आज कार्डिनल याजाक धार्मीक भाव भयणी आमची दिएसीच आमचे गवळी सबार जाणां मिशनरी हेने तेने आसात. ना केवल याजाक बगार लायिकां आसात. There are many who are praying, who are working
for the kingdom of God. सुमेश संसूरास कड्यानी माग्या वो प्रत्येक तराने सगळ्या संवसारा खातीर प्रत्येक तराना काही रशिया आणि युक्रेन इराण इस्रायल पॅलेस्तीन झुजाची मोडां आसात पयस वयचे खातीर आमी माग्या असमयाचे रास ताची शांती समाधान स्थापन जावं आमच्या देशान भारतान एलिसांव सुलोन आसा कितले आमी मागीचे आस हरी एका दिसा कळा नासतना मागतली आज जायचे आज आमचो देश बचाव जायचे आमचे संविधान बचाव जायचे आमकां बरे फुडारी आमकां सरकार मेळाचे वी हॅव टू प्रे हरी एक वडगलच्या मनशांक सुमी तांची मनां काळजां उसवडाव म्हणून आमी मागया जशें आमी पावसा खातीर मागया पावस दराळ आमकां जाय ह्या दिसांनी मुखल्या दिसांनी जाय पुरतो गरजेचो सुमी पावस जडू म्हणून उदकाचो कितें अभाव आसा सगळो काडू म्हणून आज आमी मागया आज आमची कुटुंबां आमी भेटोवया मोगाच्या मनशांक भेटोवया कोण आज संवसारांत बुडोवन गेल्यान आज संवसारा फाटल्यान विविध संगती फाटल्यान विविध वायटांक संकश्टांक पिडेक ताका बली जाल्लीं आसात कश्टतात हरी एकल्यांक समर्पण करून आमी मागया एक रिबोर साज जाल्यार आमी दिमी घाल समयाक सगळ्यांक समर्पण करून तांकां धारगयतना आमचें समर्पण मुखार व्हरया आमी म्हणया नवो उपदेश मोगाचो सगळ्यांचो मोग करूंक समय आपयता सगळ्यांक देवाच्या राजांत आमी तांणी पावचे खातीर मागोवंक आमकां आपयता मागया आमी E63 पेज 145 नवो उपदेश मोगाचो समय आमकां आपयता मागणी करूंक ताचे इश्ट जावं धर्मदूत मत्तियास बरी हास्या बावडतान बरवशन आमी सगळ्यां खातीर मागया नवो उपदेश मोगाचो हांव तुमकां दिता मोग तुमी करा एकामेकाचो आतांनी सदां नवो उपदेश मोगाचो हांव तुमकां दिता मोग तुमी करा एकामेकाचो आतांनी सदा वय मोगान पावडतान बरवशान सगळ्यांक भेटोवन हे आमचें मिसांव जावन आसा एक व्हडलें मिसांव मागचें अख्या संवसारा खातीर देशा खातीर हरी एका भाव भयणी खातीर कुटुंबा खातीर जाणी आमचे कडेन मागणें विचारलां तांचे खातीर मागया येसू सुवार्ता बरी खबर आमी परगट करया तस तुमी आमकां कृपा दिवं आमी कोणा खातीर मागता हांव तांकां कृपा दिवं आशिर्वादीत करूं आसाचे रासाची खुशी योजना जारी जावं आनी ह्या खातीर आमचे हात उबार आमची मनां काळजां उबार आमचे सर्वस उबार आज आमी मागया साकर मोनो नापयना इश्ट मोनो नापयता सर्गींच्या राजान मोच्या जेवणाक बसयता शुभ वार्ता प्रसार करू संसाराक तुमकां धाडता यात्रीक पयणार तुमच्या मोगा सांगा दिता नवो उपदेश मोगाचो हांव तुमकां दिता मोग तुमी करा एकामेकाचो आतां आनी सदां वय सुम्यान आमकां आपयला मोग करूं सुवार्ता परगट करूं हरी एकल्या खातीर मागोंक तसो समय आमकां एक वर्ती देख दिल्या ताणें मानस जेवणार ताणें शिसांचे पांय धुले मेस्त्री समय जावन त्या कालतेपणाची देख पांय धुले मात न्ही त्याच मोगान ताणें आमचे खातीर खुरीस वयलो गेत्सेमानी मोळ्यान सुमार वेळ ताणें ताचे हात उबार मागणे गेले बापा कडेन
बाबाक ताणें अस्कार सुस्करांनी मागणें केलें. त्या गेत्सेमने मळान मागतना आमी वाचता बायबलान तो रगत गमयलो. आज आमकां मेळिल्ले अवकाश मागण्याक, आज आमकां मेळिल्ले हर एक संदर्भ आमी वापरतना मागतना समय पळयता. बावडतान बरवशान मोगान केल्ले मागणे, त्याग सॅक्रिफायस केल्ले मागणे समय कान घेता आनी आमकां आशिर्वादीत करता. कोणा खातीर आमी मागता तांकां आशिर्वादीत करता. आज समय खातीर आमचे हात उबारून आमी मागया. ते कुरीस आमचे जावन आसात. समयान मोगान कुरीस वयलो. आज आमी तसो पटलाव करतना आमचे कुरीस घेवन तसो पटलाव करूंक तो आमकां आपयता. आज समय खातीर आमी मोगान सगळ्या मोनान काळजान एका मोनान काळजान आमी मागया. सर गरजो ताका आमी भेटोवया. समय आमकां हर एकल्यांक आशिर्वादीत करूं. प्रत्येक तरान आज धर्मदूत मिशनरी कोण आसात सुवार्थ परगट करता तांकां आशिर्वादीत करूं. सर बांदपास बंदड्यांतले निवारो. ताचें रास ह्या संवसारांत बेगीनसिया ताचें रास विस्तारूं ताका महिमा जावं. सैवक जावन सर्वांचे पाय मोगान धुया. शांती सत्ता नीतीचे कारभारी जाया. मोगामय पासांची येळ म्हाका तुमी साक्ष दिया. खुरीस मोगान वावो सर्गी बंदरा केया. नवो उपदेश मोगासो हांव तुमकां दिता. मोग तुमी करा एकामेकासून हातांनी सदां उपदेश. नवो उपदेश मोगासो हांव तुमकां दिता. मोग तुमी करा एकामेकासून आता आणि सदा. आता आणि सदा. आता आणि सदा. आमचे दोन्ही हात बरे स्तुती करून मागया. हालेलुया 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 हालेलुया. समया हर गाणे उगलाम तुका महिमा तुका समयान जेसू. तुझ्या नावान आमकां आशिर्वादीत कर जेसू. आमकां तुवें वेंचल्याय, तुजे आतेरां केल्याय, मिशनरी आमकां केल्याय, वय मागोवंक तुवें आमकां फोव केलाय. आज आमी मागता एका मोनान काळजान घाल तुजें बेसांव आमचेर. सगळ्या संवसाराचेर विविध राष्ट्रांचेर खंय झुजां आसात ती पयस वचों शांती समाधान स्थापन जावं. आमचो देश आमचो भारत देश एलिसांव. हर एक व्हड गोलचे व्यक्ती, हर एक फुडारी समया तूं वेंचून काड. बरे फुडारी बरो सरकार आमकां मेळोंक वय आमचें कुटुंबां आमी तुका भेटयता. मोगाच्या प्रत्येक कश्टां संकश्टां वायटां पिडेक स्वार्थान आनी वळवळच्या कश्टांच्या बाबतींत तांकां आशिर्वादीत कर. कृपेन वर सुडका दी, सुडवोन दी. मोतीची आत्म्याची कुडीची भलायकी दी. जीसस इन योर नेम वी प्रे. ब्लेस अस, हील अस, डिलिव्हर अस, सॅंक्टिफाय अस लॉर्ड. आमचे मंदिर तुका भेटयता. हांगासर आयिल्ले एक त्या मागणी तुका भेटयता. हांव समया आमचेर आज सांगाता मेळोन मागच्या समय सांजेर समया बेसांव घाल. कृपेन वर ब्लेस अस लॉर्ड, हील अस, डिलिव्हर अस. वी प्रे इन योर मायटी नेम जीसस. Hallelujah, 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 Lord. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. मागे आमी आज प्रत्येक तरांचल दिवसाचरण करची. बर्थडे क्लिंटन कार्डोजा केम्मानो, क्रिस्टन कार्डोजा केम्मान. काजराची एनिवर्सरी शर्मिला आणि एडविन मतायस दुबई. 10th wedding anniversary पीयूष प्रमीला डी अल्मेडा ब्रह्मावर. 16th wedding anniversary वॉल्टर आणि शर्मिला रोड्रिगस मैंगलोर. 9th wedding anniversary रोशन लोबो आणि एनसिटा लोबो अबुधाबी. 52nd wedding anniversary Mortis and Mary Rodriguez Ajra Kolhapur. 9th wedding anniversary Reynold and Priya Rodriguez Ajra Kolhapur. 7th wedding anniversary Deepak and Melissa Rodriguez Ajra Kolhapur. 14th wedding anniversary Paul and Natalia Fernandez Margao, Goa. Hargadivum kam kamisarla. Thanksgiving Mass by Natasha Sujesh Thane. Mass by Benedicta D'Souza Kire.
For all the blessings by Benedicta Machado Mangalore, Regina Pinto Anikutam KPT Mangalore, Tashins Newton D'Souza. Vivita Sawa CA exams by Joshel D'Souza Alangar. Intention Mass for Belmec Business by Richard D'Souza Bangalore. Safe and healthy pregnancy Renita Gonzalez Dubai. Tevadin Zallan Swamiyoda Askartam Cyril Rosario de Silva Anderi. Philip Dias 87th birth anniversary Mulon. Peter Fernandez Anderi. Isaac and Celestine Montero Tanir Bavi. Sister Theodosia D'Souza Bangalore. Florin Pinto Mumbai birth anniversary Philip Dias Mulon. Third death anniversary Josephine Mendonca Udyawar. Anikte Sound third death anniversary Josephine Mendonca Udyawar. Matilda Taurani Ambrose Pius Puttur. 12th death anniversary Sister Johanna Greta Pinto Fulnir. Third death anniversary Mark Pinto Mira Road. Nate Sound Swam Chite Sound Beton. Sumechem Besam Amazon Givya. संतोषान उल्लासा सौम्या तुझे समोर राहिल्या बलिदान कालच्या काळसा धनिया तुका भेटयता पोवी स्नानांत आमकां नवे रचन केला पोवी सभेंत आमकां नवे मिसांव दिला तुझ्या उपकारा करगा पाठयता तुझी दया आमचे देव म्हूण मागता उतर आयकूंक कात्रेता जेवणांत तुज्या आमी भाग घेता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा समोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसो. म्हाका तुमी विंचून काडूंक ना बगार हांवें तुमकां विंचल्यात फळ दिवच्याक बाळटा तसलें फळ दिवच्याक म्हणटा सुमी आयच्या सुवार्तेन मगाळ भोवनो आनी भयणीनो आज आमी भगवान मातियास दमदूत ताची परब आमी आचरण करता जुदासाच्या जाग्यार ताका मागणे कर सुरती घालन आनी जेजू सवय तो सुरवेर तावन आसलो देखून विंचलो आनी ताच्या मिसावांत ताका एक दमदूत जावन ताणें नमियारलो ताचे बराबर आज समयान आमकांय विंचल्यान 20 जाणां आमी विविध आमचे मिसांव पूण एकच सुमयाची कूड बांदून हाडचें ताची मिस्टीक कूड द मिस्टिकल बॉडी ऑफ क्रायस्ट ह्या संवसारांत सर्गींचें रास बांदून हाडूंक आनी उपरांत ससनाच्या ससनाक सुमया सुमया आमी आसूं सुमय आमकां कृपा दिता भगवान मतियासाने दिल्या ताका दिल्ली ती कृपा आसो भगवान मतियास आमचे खातीर विनाती करता रेगडी बोर आमचे दोळे आमी दंबिया देवा करगां दिवया आमच्या मिसावां खातीर सुमयान आमकां दिवच्या कृपे खातीर आनी आस्ती कृपा ह्या बलिदानांत आमी घेवंक आमकां तयार करया आमची मनां आनी काळजां आयतीं करया सुमयाक उक्तीं करया आमचें उणेपण अस्कतकाय सुमयाक भेटोवया सुमया थंय आमी संपूर्ण जाता तोच आमकां ताच्या कृपेन संपूर्ण करता फळादीक जावंक आमकां फावो करता तर आमी मागया काळजांत हांव दूख धरतेल्यांक मोक्षांनी दिवच्या तुका बापान धाडला सुमया काकूत कर
सोमिया काकूत कर तूं पातक्यां कापूंक आयलाय क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर क्रिस्ता काकूत कर आमचे पासोत विनाती करच्याक तूं देवा बापाच्या उजव्याक बसलाय सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सोमिया काकूत कर सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सर्गी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया सर पदवेदा देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिनवासा तुझ्या तोर वैभवापासून आमी तुका वाखणता सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शिळये तू संसाराचे पाप काढताय आमची काकूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्या पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे महिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थूया. सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशाची काळजां तूं वळखताय भगवान मातियासाक धर्मदूतांच्या जम्यान घेवंक तुझे अगणिसान वैन तुवें निर्मिले तूं आमकां दिताय त्या पोवण्याक आमी पाळो दिवन आमच्या सगळ्या जिणेंत तुज्या मोगाक मनशां मदें आमी साक्ष दिवंक तूं आमकां चलोवन व्हर आनी सर्गार तुज्या विसलनाच्या जम्यांत आमकां घे आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासना. धर्मदूताच्या पुस्तका वयलें वाचप. भावा भयणानो, हाचे उपरांत कांय दिसांनी सुमार 120 भावार्थ्यां मदें उबा रावन पेद्रून म्हटलें, भावा भयणानो, जुदासा विशयी पवित्र पुस्तकांतले उतर पाळून येवंक जाय आसलेले. तो आमचे वांगडा आसलो आनी आमच्या मुन्यारपणांत ताकाय वांटो मेळ्ळलो. पूण जेजूक धरून दिवंक आयले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो. स्तोत्राच्या पुस्तकार अशें बरयलेलें आसा, ताचें घर पाड जाव आनी तातूंत रावूंक कोणूच उपकारना जावं, ताची जुटी आनी कोण घेव. देखून स्वामी जेजू पुनर्जीवन जाला म्हूण आमचे वांगडा साक्षी दिवपी दुसरो एकलो आमकां जाय. स्वामी जेजू आमचे मदें दिश्टी पडलो आनी भोवलो त्या दिसांनी मुनगे जुवावान स्थान दितालो तेन्ना थावन जेजूक आमचे थावन देवान उबारून व्हेलो तो दीस पर्यंत ह्या सगळ्या काळार आमच्या वांगडा आसले त्या दादल्या मदलो एकलो तो जावंक जाय.
तेन्ना तांणी दोगांची नांवां सुचयली. बाराबास म्हटलेलो जुजे, आडनांवान नितीवन, आनी मातियास. मागीर तांणी अशें मागणें केलें, सोमिया, सगळ्यांची काळजां तूं वळखताय, तर आपल्या खाशा जाग्यार वचूंक जुदासान सोडून दिल्लो तो मुनियारपणाचो वावर आनी धर्मदुताचें काम करूंक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें वेचून काडलाय तें आमकां दाखय. तेन्ना तांणी सर्त घातल्यो आनी सर्त मातासियाचेर पडली आनी ताका 11 धर्मदुतां मदेगांत वेचून काडलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वडुपकार. श्लोक आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सरेस्पोर ताका बसयता. आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सरेस्पोर ताका बसयता. सर्वेस्पराच्या सेवकानो स्तुती करा. वय सरेस्पराच्या नावाची स्तुती करा. सरेस्पराच्या नावाक जावं महिमा आता आनी सदां सर्वदा. श्लोक आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. उदेंती तावन आसतान ते पर्यान सर्वेस्पराच्या नावाक स्तुती जावं. सर जाणांग मदें तोस परमोन्नत अंतराळा वयर घासता ताची महिमा. श्लोक आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. सर्वेस्परा आमच्या देवा सारको कोण आसा. उंचायेर आपल्या सिंहासनार तो बसला. तरी सकला पळोवंक वय सर्गा पृथ्वीचेर दिश्ट लावंक तो भागवता. श्लोक आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. कालत्यांक दोळींतली तो उखलता. दुबल्या धाकट्यांक मेळ्यांतली तो वयर काडटा. कुवारा बराबर तांकां जागो दिता. वय आपले पर्जेच्या आतेपाती मदें तांकां बसयता. श्लोक आपले पर्जेच्या कुवारा बराबर सर्वेस्पर ताका बसयता. उद्गार. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हांवें तुमकां विसून काडल्यांत तुमी भायर सरन वचोजे आनी पळ दिजे आनी तुमचें पळो शाश्वत उरजे म्हणल्या खातीर हांवें तुमकां नेमल्यांत. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसू. तुमचे सोवे आसो. जुआं परमने जेसू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेसू आपल्या शिसांक सांगी लागलो, जसो बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. तुमी म्हज्या मोगांत रावा जाय. म्हज्या बापाचे उपादेश पाळन ताच्या मोगांत हांव आसां, तशें तुमी म्हजे उपादेश पाळशात जाल्यार म्हज्या मोगांत रावतल्यात. म्हजो संतोष तुमचे ते आसून तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं हांव उलयलां. हो म्हजो उपादेश. हांवें तुमचो मोग केलो तसो तुमी एकामेकाचो मोग करी जाय. आपल्या इश्टां पासत आपलो जीव दिवचे प्रास व्हरतो मोग दुसरो ना. हांवें तुमकां फरमायिल्लें तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट जातल्यात. ह्या फुडां हांव तुमकां साकर म्हणना, कित्याक साकराक आपलो धनी कितें करता म्हणलें कळीत आसना. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापातावन हांवें आयकल्लें सकट हांवें तुमकां कळीत केलां. तुमी म्हाका विंचून काडूंक ना, हांवें तुमकां विंचून काडल्यात. तुमी भायर सरून वचून फळ दिजय, उरचे तसलें फळ दिजय म्हणून हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुमी मागतात तें सगळें तो तुमकां दितलो. हो म्हजो उपादेश.
तुम्ही एकामेकाचो मोग करा. देवाचे उतर वाकणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दयेमचे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, मत्तियास धर्मदुताची परब पयल्या वचपांत आमी आयकलें. कितल्या अपुर्बायेन आनी हेच्या पयल्या मागण्यांत जमत मागण्यांत आसलें देवाच्या गणीत जानवायेन मत्तियासाक विंचलो म्हणून. देवाची जानवाय आनी धर्मदुतांनी मागणें कर. जुदासाचो जागो खाली पडलो आनी देवाच्या त्या मांडावळे प्रकार ताका विंचलो आनी धर्मदुताच्या मेळान गेलो. आनी आज आमी जाणाव आमकांय देवान विंचल्या आनी देव वा जेजू आज वंजलांत आमकां कितल्या पुरबायेन तो सांगता मोगान. जसो नेंगे हांवें बापान म्हजो मोग केला तसो हांवें तुमचो मोग केला. म्हज्या मोगांत रावा, इतलेंच, दुसरें कांय जेजू आमकां विचारिना. ताच्या मोगांत आमी कशें आसचें आनी तो आमकां मस्तू संगती ह्या वंजलान सांगता. जशें धर्मदूत एकले देवाच्या मोगांत रावले, मिसांव केलें आनी तांचें मिसांव फळादीक जालें. आज सगळे सरगार आसात. 11 जण मारतीर मेले, एकलो मात्र मरोना. जेजूक जिवितान मरणान साक्ष दिली. आज जेजू आमकां तेंच सांगता कशें आमी ताच्या मोगांत आसचें. ताचे उपादेश पाळ, ताचे उतर पाळून. आनी जेजू म्हणटा अशें आमी ताचो उपादेश पाळल्यार ताचो संतोश आमचे थंय आसतलो. आमचो संतोश भरपूर जातलो आनी आमी ताचे इश्ट जातले. हांव जेजूचे इश्ट साकर न्ही, वी आर फ्रेंड्स. आनी अशें ताचे इश्ट जावन ताणें आमकां विंचल्यार आनी ताका फळ दिसय, महिमान दीस. आनी अशें आमी इश्ट जावन आसतना आमी कितेंय मागल्यार जेजूच्या नांवान तो दिता म्हणा. ताचे उपदेश पाळल्यार, मोगांत आसल्यार, इश्ट जाल्यार आमी फळ आनी आमी कितें मागल्यारय समी आमकां दिता. मोगाळ भावा आनी भयणी, इतलेंच, दुसरें कितेंच जेजू आमचे जावन अपेक्षिना ह्या संवसारान. एक घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आमी आमकांच आज विचारया एक सवाल. हांव जेजूचो कसो मोग करतां? खाली उतरांनी वा ताचे उपदेश पाळ, ताचो इश्ट जावन, ताचो संतोश आस म्हजे थंय समाधान शांती आसागी. आज हांव ताचे खातीर फळ, ताच्या राजा खातीर फळ दिवंक पावलां गे. सगळें देवाचें बरें. देवच कृपा दिता. आमचे थंय कितेंय उणेपण आसा सुम्याक दिवया, कितेंय अस्कत काय आसा सुम्याक दिवया. आमच्यान आमकांच संपूर्ण जावंक जायना, सुमी आमकां संपूर्ण करता. मत्तियासाक ताणें केलें, तुका आनी म्हाका करतलो. उंड्या आनी वायना बराबर आमकांच परत आमची मागणी ते सवा ताका आमी भेटोवया. आमेन. घे सौम्या जीवन मुझे जे म्हाका दिले तुवें, ओपून दिता सर्वस मुझे या उंड्या वायना सवे. अस्कत हो जीव भेटून दिता, स्वीकार कर म्हूण परता. खुशी तुजी करूंक येता, आधार तुजो दी म्हाका. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता तसलें सामून मागात. तुमच्या तंत्रें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमचे नेक्या पयस विजाता भास म्हणून घेऊ. बापा सर देण्यांच्या दातारा भगवंत मत्तियास तुज्या धर्मदूताच्या परबे दिसा तुजी पवित्र सभा तुका बेडयता ते बलिदान दयेन मानून घे. आनी बावर्तान थीर रावन उतरान आनी देखीन आमच्या भोंवतणच्या लोकांक तुज्या सोडवणेचे संदेशकार जावंक तुजे कृपेची घटाय आमकां दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो.
आमची काळजा उबारूया. आम्ही ती सर्वेस्परात उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवीधर आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर ते आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रतायेची कुणा जावन ह्या संवसारान सदां उरच्याक आनी सर्गीची शिकोवण सगळ्या मनशां परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुतांच्या बुन्यादीर थीर आनी घट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विश्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दळबरां संगाती संतोषान तुजी स्तुती गायता. पवित्र दळबाराचो सर्वेस्पर तूं, सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवान. ओ सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय. ओम सर्गी तुका जय जय. ओम सर्गी तुका जय जय. बाबा क्रूस पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून हिंदनी पवित्र कर मागता हांव साव ते आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले इस्कुशेन स्मरण सुसंगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका आदीन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. ते स्प्रीच्या वांजतस आनी काल्स कितली तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचें रगत, पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे पसोत आनी समेस्त मनशां पसोत तें वारवतलें, हे म्हज्या उडासाक करात. बावडतसो गुट परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जीवन जारा, जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सर्वांची काल्स समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वसाव आनी जेजूची कुडरगत सवतेल्या आमी समेस्त सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा, पिडर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोस धरून मेल्यांत त्या आमच्या भाव भयणीची काकुळट कर. तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्ल्या समेस्त सांग तुजें पळजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर मागता हांव कुंवार मरिये देवाचे माये संगाती भगवन जुसे ती सपती भगवन दमदुता प्रतीक तिरानास माथियास आनी सर काळी तुका मानवल्यान आमचो घडणार सार्नोल्ड जॉन्सन, सुजय फ्रेनार्ड मेर्सेस्वरचे मार्तीर भाव, तशेंच मारिया हेलेना आनी जोसेफा ह्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमचो सुमी आमचे सगळें सदांच आसा. आमकांय ताच्या मोगान ताचे इश्ट जावन जियोवन भरपूर फळ दिवंक आमकां आपोवणी दिता. ताची कृपा तसो आदार मागून शिजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें रास आमकां येवं, तुजी कुशी सगळा जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पथकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दयाकुन्या जिवितांत सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे प्रभुशान तिरकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पथकांतली सुटय पिडेशडेंतली आमकां गूण कर. सैतान दुस्मान अर्थ त्या पासांतली कुतंत्रांतली आमकां आमच्या कंती बेजारांतली निवार आनी सर आखांत अकलसांतली आमकां वाटय. कित्याक स्वर्गी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावरताचेर दीस घाल आनी तुजे कशे परमतिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येता राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवय आसो. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त मत्तियासाक विंचलेलो आमकांय ताच्या मेसवान भागीदार करता. देवाची शिळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. समया तुवें म्हणजे म्हाका फावना म्हज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. सुम्यादिकान सर्गीचे ओशानती जिणयेचे दैवी नातामकां मोगान एकठांवचे ती सोम्या देणे तुजे. प्रार्थुया. सर्वेस्परा भोव काकुळदार बापा ह्या पवित्र जेवणा वरवीं आनी भगवान मत्तियासाचे विनवणेन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यानी बर आनी जेजू खरेपणी वळखतात तसलीं ताची साक्षीदारां आमकां कर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करून तुज्या देण्यांचे आनी आमच्या साक्षीपणाचें शुभम पीक आमकां मेळो आनी सर्गी तुज्या भगवंता बराबर सासणेक उजवाडाक आमी पावूं. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वसुनेयात जेजूच्या आनी मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे व्हड उपकार मोगा संदेश घेवन सोम्या आमी वेता तुजे कृपे बोळा रास तुझे परगडता. तुझ्या मोगा बुझा काळीज मुझे लासता सेवा
सेवा तुझी करू उर्बेन मुखार सरता